फाल्यां गोंयचो क्रांती दिन 18 जून. ज्या संग्रामाक लागून गोंय मुक्त जावंक भारतांत एकठांव पावलें आनी ज्या संग्रामाक लागून आमचे अस्मितायेचें संवर्धन करपाचें, मायभाशेंत आमच्यो उमळशिको उक्त्यो करपाचें स्वातंत्र्य आमकां मेळ्ळें, त्या संग्रामाचें उक्तावण ह्या इतिहासीक दिसा जालें. आमच्या आख्या रासवळ जिविताची ती एक कळीची घडणूक म्हणूंक जाय. बाकी 18 जूनाक गोंयचो क्रांती दिन म्हणपाचो तो इतलेच खातीर की गोंयांत गोंयकार देशभक्तांनी तो घडोवन हाडलो. ना जाल्यार खऱ्या अर्थान इतिहासीक नदरेन तो भारतीय क्रांती दिन म्हणूनच मनोवपाचो. भारताच्या स्वातंत्र्य संग्रामाचीच ती एक चैतन्ययुक्त अशी घडणूक. सालाजार शाही आड झुजपी एक व्हड पुर्तुगेज फुडारी आनी पत्रकार पाउल de कास्त्रो ह्याय फुडें वता. ताचे मतान 18 जून हो जगांतल्या वसाहतवाद आनी एकाधिकारशाही हांच्या आड घडून आयिल्लो एक निर्णायक विस्फोट. 700-500 वर्सांत आफ्रिकेंतल्या आनी आशियेंतल्या पुर्तुगेज साम्राज्याचेर तशेंच पुर्तुगालांतल्या 3 तपां वयर चलिल्ल्या सालाजार शाहीचेर पयलोच निर्णायक असो आघात जालो 18 जून 1946 दिसा. ह्या धपक्यांतल्यान पुर्तुगेज वसणुकी सत्याक अखेर मेरेन केन्नाच सावरली ना. असो हो भारताच्या आनी जगाच्या इतिहासांतलो एक अप्रूपसो तेजस्वी दीस. ताचेर नियाळ जावन जायत तितलो थोडो. फकत वर्सासन म्हूण न्हय तर ते तेजस्वितेची पुजा आमचे कडल्यान आनीक एक पावट घडची आनी ते वरवीं एक व्हड दायज परतून एक पावट आमच्या मनांत ताजें टवटवीत जावंक पावचें हें पसत. ह्या मान दिसाचो उगडास करता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता, ती ही की तो एक फकत कॅलेंडराचो 24 वरांचो दीस नासलो, वो फकत डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी गोंयचे स्वातंत्र्यवीर हांच्या महान पराक्रमाचो समरप्रसंग नासलो. ताचो आस्पाव हे परस कितलोसोच व्हडलो, 100 वर्सांचो म्हळ्यारय जाता. ताची झिलमील 19व्या शेंकड्याच्या दुसऱ्या अर्दार जाल्ली. तेन्नाच्यान वेगवेगळ्या पिळग्यांचे जागृत आनी काळीजवान गोंयकार समाजीक, संस्कृतीक आनी राजकी मळाचेर गोंयच्या खाशेल्या अस्तित्वाची म्हणजेच भारतीयत्वाची जायणी आपापल्या काळार घडत तशी उक्ते करूंक कश्टले. त्या ज्या जाण्टेल्यांनी स्वाभिमान केळयलो, स्वताच्या वैयक्तीक हिताची पर्वा केली ना, तांच्याय कश्टाचो वांटो 18 जून 1946 हो दीस घडोवपांत आसा. कित्याक आमच्या जाण्टेल्यांचो तो वावर म्हळ्यार एका इतिहासीक प्रक्रियेची सुरवात आसली. वसणुकी सत्या मानगुटेर बसली तेन्ना सावन म्हळ्यार तिसवाड, बार्देस आनी मुरगांव 66 हांगा 450 वर्सां सावन आनी उर्वरीत गोंयांत 150-200 वर्सां सावन एके वटेन फिरंगी सत्तेची अरेरावी तर दुसरे वटेन सर्वसामान्य जनतेची जीव आसल्यार भीक मागून खावं येत आसा तातूंत सादूंक मेळटा तितलें सादुया ही पराजीत मनोवृत्ती. अशा ह्या 2 तोकां मदीं आमचें वसणुकी जीवन घुंवतालें. गणपतीक कुरकुटांत घालून पुजपाचे दीस आशिल्ले ते. पूण काळाक धरून शिक्षणाच्यो संदी जश्यो वाडत गेल्यो तसो एक शिक्षीत वर्ग घडत गेलो आनी त्या वर्गांतल्या पुरोगामी गोंयकारां वरवीं आमच्या हावेसाक रूप येत रावलें. चड करून 19व्या शेंकड्याच्या सोंपत्यार आनी मागीर 1910 उपरांत म्हळ्यार पुर्तुगालांत प्रजासत्ताक राजवट आयली तेन्नाच्यान ह्या शिक्षीत वर्गा भितर निर्भय वृत्तीचे आनी निर्भय वाचेचे व्हड व्हड मनीस निर्माण जायत रावले. ह्याच तेंपार घाटां पेल्यान सामाजीक आनी राजकी जागृताय वेग धरूंक लागिल्ली. थंयचें वारें गोंयांतूय घोळटालें आनी स्फूर्त दितालें. तांतल्यान इल्लें इल्लें करून लोकशिक्षणूय घडटालें. हें पर्व तेजस्वी विचारांचें आनी उच्चारांचें आशिल्लें. झिलमील सोंपून निकतोच चोय वशेनी उजवाड ओतूंक लागिल्लो. विचारांक आनी उच्चारांक कृतीची जोड मेळत गेली ती उर्वरीत भारतांत टिळक गांधीचें कृती पर्व सुरू जालें तेन्ना सावन. निव्वळ विचार उक्ते करून भागना, कडक उलोवपांनी पानूय हालना, विचार कृतींत उतरूंक जाय, ते पसत खास्ती खावच्यो पडल्यार त्यो खावंक जाय
ही जायणी देशभक्त मदीं मूळ धरूंक लागली. त्याच वांगडा सत्ते आड प्रत्यक्ष कृती करप हें एकट्या दुखट्या मनशाचें एकोडें काम न्हय. ताका चार चौग एकठांय येवंक जाय, संघटना उबारूंक जाय, जोम्यांनी वांगडान पावलां घालूंक जाय. ते बगर यश कशेंच येवपाचें ना हाची जायणी येवंक लागली. पूण संघटना बांदूंक भायर सरले तेन्ना गोंयांत तशें उर्वरीत भारतांत एक मुळावें सत्य तांकां दोळे मुखार दिसलें. तें म्हळ्यार आमचो समाज जातीभेदांनी आनी धर्मभेदांनी पुराय विस्कळीत जाला, ग्रासला. जातीची कळ, एका जातीची कळ दुसऱ्या जातीक ना. एका धर्मीक जोम्याचें दुसऱ्या धर्मीक जोम्याक पडिल्लें ना. फाटल्या इतिहासान तर ही आमची सामाजीक विकृती कितली खर जावं येता तें दाखोवन दिल्लेंच आसलें. आमचेर परक्याच्यो घुरयो आयल्यो तातूंत आमी सदांच पराजीत. परकी येताले शेकड्याच्या संख्येन, आमी हांगा हजारांनी, लाखांनी आनी कोट्यांनी. तरी पूण कत्तल आमची, नागवण आमची, बाटाबाट आमची, इबरत वचप ती आमच्याच बायलांची आनी घरादाराची. हें कित्याक तर जातींक लागून आमी एक जीव एक संघ अशें केन्नाच जावंक पावले नात. हें खर सत दोळे मुखार आशिल्ल्यान आमचे देशभक्त पयलीं हो जातीभेदाचो शाप पुसून काडूंक वावुरले. तेन्नाच्या काळार तांणी पयलें पावल घालें तें जाती मदली हो उंच तो उणो ही कीड ना करपाची. वेगळ्यो आसल्यो तरी सगळ्यो जाती समान, सगळ्यांची पंगत एक, संगत एक हें तांचें ध्येय आसलें. त्या काळार गोंयांत ज्यो स्वातंत्र्यनिश्ठ संस्था शिक्षणीक, समाजीक आनी संस्कृतीक मळाचेर निर्माण जाल्यो तांचें मुळावण भोवतेक अशा विचारांनी प्रेरीत जाल्लें. दुबावाबीण तांचे कडल्यान भरीव काम घडलें. फुडें जो योशा जीवन उदेलो, मागीर सत्याग्रहाची चळवळ चल्ली. एका परस एक निश्चयी आनी कृतीशील देशभक्त फुडें सरत रावले. ते चडशे ह्याच स्वातंत्र्यनिश्ठ गोंयकारांनी स्थापन केल्ल्या संस्थांचें फळीत अशें म्हळ्यार अतिताय जावची न्हय. आनीक एक उगडास करी सारकी गजाल म्हळ्यार 1940-45च्या सुमाराक ह्या देशभक्तांच्याच देखीन उर्बेवंत युवकांची एक नवी पिळगी उदयाक आयली. स्वातंत्र्यनिश्ठा आनी त्याग करपाची तयारी विद्यार्थी दशेंतूच तांच्या आंगांत भिनिल्ली. गोंया भायल्यान वर्तमानपत्रां व्हड प्रमाणार येतालीं. गांधीजी, जवाहरलाल, सुभाषचंद्र, वल्लभभाय सारक्या महान नेत्याची भाशणां आनी आवाहनां वाचूंक मेळटालीं. वेगवेगळ्यो राजकीय घडणुको कळटाल्यो. तांचेर ह्या युवकां भितर भासाभासोय जाताल्यो. राजकीय शिक्षण घडटालें. त्याच तेंपार सगळ्यांत व्हडलें कार्य घडलें त्रिस्तांव ब्रगांस कुंजा कडल्यान, जाका लागून ह्या युवकांच्या बुद्धीक एक आगळीच धाड चडली. पुर्तुगेज राजवट म्हळ्यार कितें, वसाहतवाद कितलो क्रूर आसूं येता आनी गोंयांत तो कसो चलता, चेंपें ग्रावांत घाल्ले गोंयकार आपूण पुर्तुगेजूच कशे वावुरतात ते कितले अज्ञान आनी मूर्ख हाची तेन्नाच्या तरणाट्यांक त्रिस्तांवाच्या तर्कशुध्द लिखाणान स्पश्ट कल्पना दिली. तेन्नाच्या तरणे वर्गाक त्रिस्तांवाचें लिखाण म्हळ्यार गिताच कशी जाली. दुसरे वटेन देशभक्त गोंयकारांक कृतीशीलते कडेन वळोवपाचें महत् कार्य पुरुषोत्तम बाब म्हळ्यार भाऊ काकोडकारांनी सुरू केलें. कार्याच्या मानान तांचें उलोवप उणें, तरी पूण तांणी मडगांवां चलिल्ल्या कामाची सुलूस मडगांवां इतलीच पणजेच्या, म्हापशेच्या, फोंडेच्या, कुडचडेच्या खूब लोकांक लागिल्लीच. तांकां देशभक्तांचो वाडटो पाळो दिशी दिशी मेळतूच रावलो. 18 जुनांत ह्या तांच्या कार्याचो वांटो खूब म्हळ्यार खूब मोठो. ह्या अशा तेजस्वी वातावरणांत तेन्नाची देशभक्त तरणी पिळगी वाडली. त्रिस्तांवाच्या मार्क्सवादी विचारांचोय तांचेर खोल परिणाम जालो आनी ताका लागून राजकीय, सामाजीक आंतरविरोधांची प्रक्रिया कशी घडटा, अन्याया आड झुजप आनी झुजतच रावप हीच कशी जिवनाची प्रमुख दिशा जावं येता हाची नात हे पिळगेक आयिल्ली. जाती मदीं समानता आसची अशें म्हणप्यांच्याय फुडें हे युवक गेल्ले. ते जातीच मानिनासले, धर्मभेदी मानिनासले. राष्ट्रीयता आनी जातीयता एकामेका आड अशीं दोन तोंकां अशी तांची धारणा जाल्ली.
उगडास जाता अशाच तरुणाच्या फुडाकारान 18 जुनाची चुणूक 16 जुनाकच पणजे डॉक्टर लोहियाचो खासगी सत्कार जालो तेन्ना मेळिल्ली. हो सत्कार एका व्यापाऱ्याच्या घरांत आयोजीत जाल्लो. पुर्तुगेज पुलिसेक दिशिल्लें हो खासगी च्या पानाचो सुपुल्लो समारंभ. ताका राजकी म्हत्व ना. पूण थंय जी शेकड्यांनी लोकांची उत्स्फूर्त गर्दी जाली, मानपत्राचें वाचन जालें, जय जयकार जालो, तातूंत देशभक्तांची तोवेरची तपश्चर्या पुराय प्रतीत जाल्ली. हे घडणुकेक लागून जी जनसामान्यांत स्फूर्त आयली, निर्भयता आयली, ताचो परिणाम मागीर 18 जुनाक जाल्ले मडगांवचे सभेंत पुरायेन दिसून आयलो. क्रांती दिनाच्या निमतान हो उर्बेवंत काळ आठयतना मन भरून येता. तो घडोवन हाडटल्या आमच्या सगळ्या ल्हान व्हड पूज्य देशभक्तांक भक्तिभावान नमन करुया.